हॅलो फादर, या जगाच्या जिणेची खाणी. नमस्कार. दैजी वर्ल्ड टी व्ही पळोवंतल्या सर आमच्या मोगाच्या वीक्षकांक आईच्या हॅलो फादर कार्यक्रमाक स्वागत. या जगाच्या जिणेची खाणी ह्याच्या दुसऱ्या आवृत्तींत आज आमच्या संगता आणि एक यशवीड या जाग आसा. हो तरणाटो या जाग, तांकां ओड मेळोवन फकत 9 वर्सां जालीं, पूण कंडी जावन तांचे कडेन आमच्या संगता वांटून घेवचे तसली प्रेरणात्मक जिणेची खाणी आसा. ते कशें या जाग जाले आनी ह्या जग जाल्ल्या उपरांत तांचो अनुभव कितें हें आमी तांचे लागीं आयकुया. आनी ते जावन आसात मानदीक बापू जॉर्ज क्रास्ता प्रस्तुत किर्यांत तांचे मिसांव. येया तांच्या ह्या जागी जिणेची काणी आमी तांच्या तावनूच आयकुया. फादर जॉर्ज, कार्यक्रमाक स्वागत. देव बरें करूं. तुमी ह्या जाग जावन फकत 9 वर्सां जालीं मात्र, म्हणल्यार तितली लांबी न्हय, तितली मोठवी न्हय, पूण तुमी एक तरणाटे ह्या जाग म्हणून धैरान सांगीत. कित्याक म्हणल्यार 9 वर्सां जाल्यार तुमी पळोवंक भुरग्या बरी दिसतात. देवास भुरगो भुरगे म्हण कशें आसले? भुरगे फोन आमी कटनांत 6 जाण भुरगीं आसलीं आमकां आबय बापायक. ते एक जाण चरके, ते एक जाण चेडवां, समो वांटे डिविजन. तांकां पार्शालिट नाका म्हूण म्हज्या बापान मम्मीन जमाय केला. ओके, व्हडले जावन आसा म्हजे बाय सिस्टर तेरेझिटा. ओ, कॅलिफोर्नियात काम करना आसा. 25 वर्सां लास्ट मे 25 वर्सां अखेर जाली. ओके ओके. तें घरा मेळ्ळां आनी सेलिब्रेशन केल्लें घरा मेच्या 23 तारखेक. ताचे उपरांत दट्टू आसा. दट्टू आतां प्रस्तुत कामा खातीर युरोपान ड्रायवींग काम करून आसा. ताचे उपरांत आनी एकले भयण आसा, ते सिस्टर सिस्टारिटी. ओके. ते फाटल्या 20 वर्सां रिलिजियसांत आसा. ताचे उपरांत हांव सोवतो. ताचे उपरांत एकले भयण आसा जिता म्हूण, ते काजर घर माड्यान तयार दिला, पूण आतां प्रस्तुत घरात आसा. भावजी घरात येवन आसता, भुरगीं घरात आसात. निमाणें जावन आसा धाकटो भाव रोशन म्हूण, ताचे संवसार जिवीत खाली 5 वर्सांचे मांत्र आसले. हांव म्हाका दिसता एक 10 वर्सां आसतना गी हांव 5th स्टँडर्ड आसतना तो बायक पडून आंतर एक्सिडेंट. एक्सिडेंट. तशें तुमी 6 जाणां पैकी 13 जाणां धार्मिकां तुमगेर. बारी एक अपुरबायची गजाल. आवय बापायच्या विशयान कशें म्हणल्यार खालें कृशी आसली की न्ही? वय आमी ओरिजिनली उक्की नडकाच्या जिन दडका म्हळ्ळ्या काड्या तो गुडो. आमचे इगर्ज गर म्हण सांगले, आमची जिन तडका गुड्या वयर आसा, इगर्ज आनी गुड्या वयर आसा. सो इगेजे वचून गुडो देवाचे परते गुडो सायडाचे. एटलिस्ट आमकां इगेजे 10-12 मीस आसल्यार सकाळीं आमी एक 8 वरां भायर सरचे. सकाळ आसता इगेजे पळोवताना एक 9-9:30 जातात. इल्ले रेस्ट करून जाताना 10-12 मिसा समज जाता टायम. परते मीस जाले उपरांत 11 भायर सरचे. घरा पावताना 12-12:30 एक जातात. अर्दो दीस गेलो, सगळो दीस गेलो. ताचे उपरांत वाडे जमत आसल्यार परते वस आनी एक कडे फाटी येताना 6-7 जाता. सगळो दीस आयतार दीस गेलो. आमची जिवीत मागीर आमी आना म्हण सांगचे, आना आनी मायन. आनाचें नांव झेवियर क्रास्ता आनी मायन सेलीन मोंतेरो. म्हजे मायन सेलीन मोंतेरो एरी क्रास्ताची फर्स्ट कजन्स. उक्की नाटकांत 2011 नोव्हेंबर 11 तारखेक आमी बद्द्यार शिफ्ट केले. हांगा जागो इकून आमकां सांगल्यार इगजे वचून पयस एक आंगडी वचून समान हाडजे म्हण सांगल्यार गोड सकल देव पाटी एटलिस्ट 1/2 अवर. बस दर जाल्यार 1/2 अवर आनीक सायडी वस. ओके, खंयच्या गेस्ट आसले त्या देखून ते नाका म्हण सांगले त्या गुड्याक बाय बाय कर. मागीर तुमकां ल्हान आसतना इस्कॉलाक आनी वसूं कशें? इस्कॉलाक म्हणजे फस्ट ना 4th म्हण आसा सर लॅक्चर जिन तडका येतडका म्हण आनी जागो आसा तें सर 1/2 अवर गुड्या सकल देवाचें तें इस्कॉल आसलें गोवर्मेंट इस्कॉल म्हण तें शिकलो 4 वर्सां. ताच्या उपरांत नयनाडे थंय हॉस्टेल आसलें. नयनाडे फ्रांसिस्को ब्रदर्स थंय हॉस्टेल आसलें.
तें हॉस्टेल ओपन आसा, इस्कॉल लेगीत आसा, पुरो सवगरी आसा म्हण सांगल्याक ओके आमकां इस्कॉलाक पसून पयशे येता, इल्लें कश्ट आसा घरा, त्या देखून तें बडी घालून दवरलें म्हाका. तें एक 9 वर्सां पंचवीतान दवी म्हणून आसा तेंच केली हांवें. तें तेंचे आनी एक एक्सपिरियन्स आसा बरें. तें सामकें सदां उठचें, मिसावेचें, सांजे फाटी येवन परतें इस्कॉला वयचें, तेंच काम आसलें, बरें आसलें आमकां. तशें आमकां दवी म्हणून आसा तेंच केलें हांवें. दवी जाल्या मागीर केदाळा बोगलें तुमकां याजाक जायचें सेमिनारी वचचें म्हणून. याजाक जायचें म्हणून एक्झॅक्टली म्हाकाच गोत्तू ना, पूण हांवें ल्हानपणांत आसतना 5th 4th आसतना घरांत आसलो, घरांत म्हणून नाहीतर पूण तो काले म्हाका समजना. पयलो होम घर मेळ्ळा, मिस कितें रेजर कितें म्हाका कळलीत ना, घरा मागणे नातले केल्याक कश्ट आसले घरा घरा आना कामां वचून फाटी येतना लेट जाता, मायचें काम करचें, मांय बिडी बांदताली तो व्हडलो, तांकां कश्ट आसले, मागणें ना. ताच्या उपरांत धावी जाल्या मागीर ताचे पयलें म्हजें बाय कॉन्वेंटांत जॉयन जालें. कॉन्वेंटांत जॉयन जाल्या उपरांत रजर घाला आयलें मागणें कितें सुरू केलें बायान कटमांत. ताच्या उपरांत ताका आस्कार खिटमें कुटमा मागीर सुरू जालें. ते बाय कॉन्वेंटांत गेल्ले उपरांत कटमांत सुरू मागणें सुरू जालें. हो तर तुमकां याजाक जायचें म्हणटाना कोणी पर्टिक्युलर एक याजाक या आनी कोणी एक इन्स्पिरेशन दिल्लें आसा कितें न्ही? इन्स्पिरेशन म्हण सांगतना हांव बोर्डींग आसतना एनर्जी बोर्डींग आसतना सद आमी सावयतालो एक बुकलें म्हाका मी सावयले टायम एटेंड करता आसतना काले म्हाका आतां सकयल बसून आसा एक दीस वचचें म्हण म्हाका म्हजें आयिल्लें म्हाका दिसता एटलिस्ट 1992 म्हणून दिसता. ओके हांव 5 वर्सां 10 वर्सां आसतना वस आतां सांग सकयल बसले वयर बसल्या बरें आसलें म्हण मदीर आयिल्लें म्हाका पूण तें एक सायडी दवरलें. त्यात वेळार एक आमच्या फ्रांसिस्को ब्रदर्स एक तांचो एक फोन आसलो संजीव लेवे आसलो काळे प्रोग्राम आसलें सम एक्झॅक्टली उडासना म्हाका खाले आसलें म्हण तें पूण पन्नास म्हूण बरयलें म्हाका आनीक उडास आसा तो म्हण पन्नास म्हूण सांगला जीप लेवे आसा ते पन्नास वर्सांचो प्रोग्राम जाता आसतना एक जीप उडयलें हांवें जिपार एस व्ही डी म्हूण बरो आसलें म्हाका जस्ट एस व्ही डी हांव वसलां म्हाका गरगोत्तू ना. ताचे उपरांत ते सोडून सोडले एका सायडीक आसलें म्हजे म्हजे फाटल्यान गेला ते अनकॉन्शियस मायंडा गेला म्हूण दिसता म्हाका. ताचे उपरांत एस व्ही डी जॉयन जाता आसतना 2000 जॉयन जाता आसतना सेम जीप पळोवंक दिसता म्हाका 8 वर्सां पयले पयले जीप आनी ते जीप हांव जॉयन जाता ते जीप म्हाका दिसता न्ही. पूण ते एस व्ही डीक वसाचें म्हणून तुमकां कशें भोगलें म्हळ्यार ना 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 खंयचे कोणें कोणें वाट दाखोवना म्हाका. पयलें म्हाका जस्ट एजाक जायचें म्हण आसलें त्या देखून हांव तें सदांमी सावयता आसतना सदांमी सारलें मागीर बागलात आमची ओके इगर्जीची कामां घरचीं जालीं बूक आनी एकठांय घरचें काम धरचें. ताचे उपरांत सकाळ आसले आतां भुरगीं जॉयन जालो तो फादर फादर रिचर्ड खूब येल्लो विकार जावन आसलो नाही नाडो फादर मुल्लर डायरेक्टर वेळ डिरेक्टर तो विकार जावन आसलो तो म्हणालो तूं ये रे आलत्या भुरगो जाय म्हण सांगलें. ताचे उपरांत आलत्या भुरगो जालो ताचे उपरांत आमी बोर्डींग आसता बोर्डींग आनी इगर्जी 2-3 किलोमिटर पयस आसा तोय आमकां सांजेर येवन मेळटालो उलयता आमचे सांगता फाटी येतालो. मागीर दिवाळी टायमार आमकां येवन येयलें पाटा घेवन फुटोवची पाटा गांधी म्हणजे म्हाजे घरचे आसले ताणें बरें आसलें म्हाका आतां विडास आसा एक दिवाळी टायमार ताणें मस्त पाटा काडून दवरलें म्हाका पयले फट पळोवचें पाटा काले कितें म्हणून व्हडली व्हडली पाता फाटा केलो एक पायप भेट लांब आयिल्लें हाडलें तर हांव दिवो आसलो हे काले म्हणून काडलें आनी पेट्यांक विचारलो पटयता म्हजे आतां ठप्प फुटलो फुटलो मात सकयल गेलो ते परत त्या वयर वयर फुटले परत्यान आतां गोत जाल्या म्हाका तोवर गोत जाले हे वयर स्ट्रेट दवरचें आनी वयर येता म्हणून तशें म्हाका सगळो आतां उडपालो म्हजो टांगे बुडयला म्हाका रॉंग तुमी ट्रिटमेंट केले उदकांत बुडयले वचून सांगचे कोणी ना काळ गरजे म्हणून उदक टांगे उदकाय बुडय बुडयलो तशें ओके मागीर मुखार ताच्या उपरांत ते एक विगार आसलो तें फादर रिचर्ड आसलो तो इन्स्पिरेशन आमकां एक सदांच आमच्या सांगात उलोवचें प्लस फ्रांसिस्को ब्रदर्स आसले तेणी आमच्या सांगात उलोवचें आसलें बरें बरें जिवत आसलें आमकां 6 वर्सां 4 वर्सां 4-5 वर्सां
ताचे उपरांत हांव दावी जाले उपरांत न्हय काय करचें हांवें सांगलें हांव एक पात्र सांगता ताका आमचो फ्रांसिस्कन ब्रदर म्हणालो इतल्या वर्सां तूं आमच्या सांगात आसलें वर्डींग आसलें कित्याक पात्र जावंक वचपाचें आमच्या सांग ब्रदर जायन वचूं आसलें म्हाका कोत्ता ना कोणेक जबल पासक पात्र पडलो आमचे उकिनार इगजता म्हणून तो म्हणालो तुका तूं म्हजे सांगात या आपण व्हरता म्हणून सीत जबलपूर आपण व्हर गेलो म्हाका ओ सिदा जबलपूर फाटलो गेलो वय गेला सिदा फाटल्यान वस एक वर्स रावलो ते काली जावी जाल्या मांत्र इंग्लिश एक शब्द उलोवंक येना हिंदी वाचूंक येना जबल वसो पोवला एक वर्स रावलो ते तो वळिल्लें अशें इंग्लीश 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 हिंदी इल्लें वाचूंक वरूंकूच जालें समजावंक सुरू जालें ताचे उपरांत ते म्हणाले आतां तुका आमी तेंच्यान तुका प्रमोट करता तुवें पी एच डी करीचें आतां इलेवंथ टुवेल्थ करीचें हांगा आमचेर ऑप्शन ना त्या दिवस तुवें वाराणसी वचचें आमचे उरले ब्रदर्स वाराणसी वचून पी एच डी प्लस वन तुका करता तुवें वाराणसी वचचें ओके जायत म्हणून सिद्ध घरा आयलो घरा येवन घरा सांगलें मागीर सांगलें बायर सांगलें बाय थोडे सिस्टर जावन आसली बायकडे सांगलें येस येस म्हाका वाराणसी वचूंक आसा प्लस वन प्लस टू करचे खातीर मागीर तुज्या कर्सान थंय वचचें ताका बाय म्हणाली तुज्या कर्सान थंय वचून कितें शिकायचें तुवें हांगात कितें शिकय नजो थोडें आमी चिंता वय आमी खाल्या बसून थंयचे खातीर पयशे खर्ची करचे खर्चाच्या पयशान पयलीं तर करा पयशे ना कित्याक थंय वचून शिकापचें थोडें बाय म्हणाले तुवें काम कर हांगात खंय कोणी काँग्रेस आसा पळय व्हडली लिस्ट खाण सुरू जाली कार्मेलायट कापुचीन एस वी डी जॉन बॉस्को जजीत व्हडली लिस्ट सांगूंक सुरू केली हांव आयकून काल लिस्ट सामानाची लिस्ट सांगलें म्हणून वचून येता म्हणून ताचे उपरांत हांवें येस वी जाल्यार बरें म्हण दिसलें ओके तेच जाल्यार फोन केले एस वी डी फा थॉमस सिक्वेरा ओकेशन प्रमोटर जावन ताका फोन करता तो म्हणालो हे दोस आमचे ओकेशन कॅम्प काबार जाला आतां हेंचे कशें कॅम्पा इजी आसलें तुवें हांवें सांगलें म्हाका गोत म्हणजे तुमचे कॅम्प आसा की काले म्हाका गोत ना कॅम्प काले तुमकां गोत ना म्हाका आनी कॅम्पा इजी म्हणून सांगलें म्हाका चला आमी येवन जॉन जावयात घेवन आं तेच जाल्यार एक काम केलें दोन दिसा उपरांत येस वी येवन पळया म्हण सांग म्हणा येस वी वेस्ट कशें येस वी केन्ना म्हाका गोतना पयलेच घरा येता उकिनाट करता सिदा कुडियाल म्हणसर तो कुडियाल म्हजो धाडटू बस ड्रायव्हर जावन आसलो बेबी बस ड्रायव्हर तो ताजे बस गेला मुखार ताचे उपरांत अनेक बस सेट आसतना ड्रायव्हर म्हणालो तुमकां इसारकें वचूं जाय हांवें सांगलें येस वसोंक आसा आं तो म्हण ताणें सिद्ध दमास कर आमच्या घरा मुखल्यान वचचे एक बसार बसयलें आमकां ताणें म्हणालो ड्रायव्हर तुमच्या घराचे मुखार वायता म्हण येस वी मुखार देवयलें आमकां किरण वय किरण भितर गेले उलयल्या पाटी येता आसतना राखून रावल्या आनी फाटी येवचें न्ही आमकां पाटी येतना रावलो येयलो सोय एक अर्द घंटा राखून रावलें बसाक बस मेळ म्हणून आमकां तितले वतान एक जीप आयलें जीपार रावयलें आमकां खंय वता विचारता मँगलोर आं म्हाका मँगलोर आसा तेन्ना सीत आमकां मँगलोर हांव पणकट्यान पायलें कोण कितें आमकां घालयता आनी की तशें तशें जॉयन जालो ओके थंय मागीर एडमिशन आनी पुरो जालें वय वय ताचे उपरांत जुनाच्या 16 तारखेक हांवें जॉयन जालो एस वी डीक 1994 2000 एग्जॅक्ट 2000 जॉयन जाल्यात जॉयन जाल्यात त्याच दिसा म्हज्या अनेक अंकलाचे मॉर्नी आसले फादर मार्सेल क्रास्ता म्हणून दोन तीन सात दीस सरलो पूण म्हाका हांवें 16 एज म्हण तारीख दिल्या ते मॉर्न म्हाका फोन केलो सांगो घरा फोन ना काले घर एजस पडटा चांगले दिसा एजस पडटा न्हय वचून आसा हांव चान्स ना मॉर्न जाला आनी घरचे दुसरे गेले मॉर्नाक हांव हांगा एस वी जॉयन जालो तशें एस वी जॉयन जालें सेमिनारी जिवीन किर्यांत म्हाका कित्याक इल्लेशें जबलपूर इल्लेच एक्सपिरियन्स आसले प्रॉब्लेम ना म्हाका प्लस फाउंडेशन पडला फाउंडेशन फाउंडेशन जबलपूर पडला तितलें मात न्हय बोर्डिंगाचें फाउंडेशन आसा फ्रांसिस्कन ब्रदर्स सांगात आसा न्हय म्हाका तें फाउंडेशन आसा प्रॉब्लेम ना म्हाका इल्लेशें इंग्लीश उलोवंक येता प्रॉब्लेम ना म्हाका कम्युनिटी लायफ कितें म्हण इल्लेशें इल्लेशें म्हणून करता आसा उलयत आसा आनी सांगात कशें खेळचें उलोवचें रेकशन कशें करचें जेवणचें पुरा इल्लें लेगूत आसलें पयलेंच तेजे प्रमाण म्हाका तितलें केस जावना किद्यांत पूण म्हाका म्हजो ओकेशन प्रमोटर म्हणालो म्हणजे मार्क्स कार्ड पूण म्हणालो धावेन तुका खाली 42% मेळ्ळ्यात
फायर जाल्यार शटली बुटली घेवन घरा वचचें. खाली फटी टू खाली पास जाला मात्र खाली फायर जाल्यार घरा वचचें न्ही. पास्तल आसताय म्हणून पास्तलार वचचें न्हू. आं जायच पास्तल हांगा रावता म्हणून. ओके फस्ट पीसीन तूं बरें शिकलो. हांगा 42% आसले फस्ट पीसी रिजल्ट येताना 58% आयले. आतां परत सेकंड पीसीचे रिजल्ट येताना 70+ आसा. इम्प्रूवमेंट इम्प्रूवमेंट आसा. काल हांवें सांगलें पयलीं आमकां शिकोवन दितलें फेसिलिटी नासलें. कॅस्ट आसलें पूण हांगा सेमिनारींत फेसिलिटी आसा. शिकोवंक एनकरेजमेंट आसा. तो एक एनकरेज आं शिकचें म्हणून. प्लस कॉम्पिटिशन आमचें आनी दोग जाण सांगात आसलें आमचें कॉम्पिटिशन. ओके ओके राती आमकां 10:30 टायमींग आसा लायट ऑफ म्हण. ओके 10:30 लायट ऑफ. ओके लायट ऑफ करचें न्हय. तो पाद्रे न्हिता तसो इकडे साडे अकरा उरचे परत आनी वचून क्लास मोदो कित्याक बरी गामा बरी बने कडेन वचून दिवस वसचें. मागीर 12:30 एक करता परते न्ही देता न्ही बघूत आमचे परते आसून एग्जाम टायमार पंथ्यार 4 उरचें. की लायट ऑन केलें कळटा न्ही सिद्ध गेस्ट रूम हांवेचें. ओके गेस्ट रूम वचून लायट ऑन करचें लायट बंद दार बंद करून वचून वसचें. तो कित्याक वसी जेवण कित्याक एक इंट्रस्ट आसा. फेल जाल्यार घरा धाडटा चॅलेंज त्या देखून बरोबर ना. एक शिकचे की इंट्रस्ट आयले म्हाका त्या टायमार. मागीर मुखार नेक्स्ट हांगाचे किरण जिवन जाल्या उपरांत गोंया ना इंद पालदा पालदा इंदोर इंदोर तें ताना धोल हांगा खेळ गेले. आमी कोडियालचे मात्र येल्ले. ओके कोडियालचे आनी दोग जाण तेय पुरा सगळ्या हांगा केले. कोडियालचे आनी एकलो दोग जाण चिकमंगळूरचे दोग जाण आसले पुरा हांगा जायच कोंकणी उलयचे क्रिस्तांचे म्हणून सांगता आमी. तें पळताना खाली कोंकणी उलयचे क्रिस्तांव मात दुसरे क्रिस्तांव आसात करेक्ट. तें तें पुरा आमकां मलयाळम उलोवचें आसा तमीळ उलोवचें तेलुगू ओरिया हिंदी पुर सांगात आसात. ताचे सांगात रावन एक वर्स कश्ट आनी काडले. तें म्हणाले पाद्रे आमकां तुवें बरें शिकना रे तुवें फाटी वसाचें. ओ तुवें वॉर्निंग म्हणलें. वय वय वॉर्निंग गेलें सगळें मेळटा वॉर्निंग म्हाका. तें बरें शिकलो पास जालो. म्हाका तेंच तांणी प्रमोट केलें चेन्नय डिग्री करून. 90 म्हणले गे मार्क्स कितले तीन मार्क्स म्हाका उडास ना उडासना. तेंच म्हाका चेन्नय वचून लॉयला कॉलेज ग्रॅज्युएशन करूंक म्हणून तेंच धाडलें म्हाका. आमी 22 जाणांक प्रमोट कर चेन्नय धाडले लॉयला कॉलेजीक म्हूण. लॉयला कॉलेज थंय चेन्नय वचून पावता आसतना दुसरे दिसा पत्रे म्हणालो तुमच्या पैकी खाली 22 जाणां आसात सिटीएसची खाली 20 मात्र 22 जाणां आसा 22 जमीन आसात न्ही दोग जाणांनी मैसूर वचचें काले करचें पयलें म्हजे कडेन विचारलें तुका वसचें येतगी मैसूर वसचें येतगी जाल्यार वसचें सांगता ना म्हूण ना म्हूण सांगचें म्हणजे ते पयलीं नातलें सांगनाटलो तुमकां हांगा नाका जाल्यार हांव येता जागो म्हाका जागो ना तर तशें म्हळें हांगा जागो ना तर येता हांव अशें म्हणलें वय तें वसून तें दोन तीन दीस मात्र चेन्नय ताचे उपरांत तेणें ट्रेन तिकेट बूक केली ते मैसूर गेलो. मैसूर पावता आसतना पावलो एक दीस जालो मू उरले म्हजे कंप्लेन तें ताणें तांकां शॉक जालो तुका चेन्नय वचून जातलें न्ही हांगा येता असाय म्हूण ते म्हणलें ते आयस कडेन परत सांग विशय सांगले म्हाका स्टोरी सांगली येस जाल्या म्हाका हय की सांगात परत्यान सांगात जेल्या 3 वर्सां. ओके ओके 3 वर्सां आसता आसतना फस्ट वर्सां जालीं दुसरे वर्सां जालीं तिसरे वर्सां चिंचें आरे मुखार वेचें गी नाका गी सो मायंड इल्लें डिविएशन डिविएशन ओके कित्याक भायले लायफ बरें आसा. करेक्ट करेक्ट आनी तेय मिलेनियम उपरांतले येजात तुमी वय मुखार वेचें गी नाकाय वेचें नाका म्हणून डावट करना काले जाता मुखार पळया नवशी या चिंतले नवशी वचून पळया म्हजे उपरांत आनी म्हणजे सांगता आनी एकलो कंपनी आसलो रोहन मॅनेजर्स म्हणून सांगात आमचे सेम कॉम्बिनेशन सांगात वचून शिकताले तो म्हणलो हांव वचना रे हांव काले हांव दुसरे कामां वयतात बरी चेडो मेळटात ताका सांगलें ना या नवशी वचून पळया काळे जाता म्हणून
गेले आम्ही दोघांचितले या सांगातच केला नवशेत गेले आम्ही नवशेत गेले आम्ही तर पाठी वेची ते आलोचना चिंतन आयल्या पहिल्या हंगा ती आलोचन बाहेर गेल्या ओके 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 नवशेत बरे असले आमका एकला एक वर सगळ्या वर असं सगळे तुमचे टेस्टिंग टाईम टेस्टिंग टाईम ते आमका मग सांगले सिटीत मस्त पैस मोबाईल ना अंत फोन ना अंत केवळ कागद मात बरं असली तो आता जाले थोडे बरेली कागद आणि म्हणजे बुकान असा खंच्या वर्षा फादर ते 2006-7 सेमिनार लेट पवतात मंजन गजेट्स पुरा बैल लोक विकी मेळटात पण सेमिनारची फादर बँक लेट असतात काय नसले आमच्याकडे जाल्यार वाणा एक वर्स कष्ट जिवीत जाल्यार बरं जिवीत राती आमकां जवळ ती नवीशे राती लाईट ऑफ म्हण ना साडे 10 वरां लाईट ऑफ केली निदा म्हणून ते सांगा ना पण टायम टेबल आसा लाईट ऑफ केली तुम्ही निदा म्हण आम्ही काय करचे राती 10 वरांक स्टडी हॉल आता बंद करचे स्टडी हॉल लाईट ऑफ करचो सीधा ते चापल आसा एक चापल हांगाचे ल्हान गुडी असले बरी आसा भितर असून ते घट्ट बसचे थंय भायलो आवाज येयला भूत येता काळे म्हण कळना तसो आवाज तो थंय घट्ट बसचे थोडे फाटी मागणे थोडे फाटी काय थंय तू घट्ट बसचे जाल्ले एक राती 11-11 बसचे थंय थोड मत पुरो फ्री जाता ताचे उपरांत न्हिदचे बरी न्हिद पडचे ताचे उपरांत सकाळी 5-5 उठचे आमक आमी एक 5 जाण आयले सकाळी उठ योगा करचे आले आमी योगा करता आमकां इल्लेशें मतीक समाधान जाता ताच्या आमी सासून सगळे वरस संतोष जाले आमचे ताचे उपरांत आमचे फस्ट म्हणजे फस्ट प्रोफेशन जाले 2007 जुनाच्या 16 तारखेक ताचे उपरांत फिलॉसॉफी भोपाळा गेला भोपाळ ते फिलॉसॉफी काले उलयता म्हाका समजवना कळ्ळ्या फिलॉसॉफी बॅकग्रावंड नातले आमकां शिकयता कॉलेज शिकयता पाद्रे कॉलेज उलयता म्हाका समजून हाटलें कशें 2 वर्सां काडलीं कश्टांनी फिलॉसॉफी शिकोवन वेस्टर्न इस्टर्न ते हे पुरा 2 वर्सां ताचे उपरांत म्हाका रिजन्सी जाय रिजन्सी सगळ्यांक दुसऱ्या जाग्यार जातले पूण म्हाका ह्यात गांव कुड्याल येवन पावलो कित्याक आमच्या सिमिनेरीक रिजन जावन आयलो 1 वर्स काम केलें ते रिजन्सी जाता आसतना एक फावटी बरें जालें फादर फ्रांसीस आनी फादर सुनील आसले तो टायमार हे दीस म्हणाले रांदप करून नारलो ना आतां काले करचें जाता हांवें सांगलें म्हाका माडोंक म्हाका माडा चडोंक जाता काडी येत गी आं जायत जर कितले माडा जाता तितले काड म्हणलो 10-12 माडा आसतले नारल काण घाले पुरो 1 हप्त्याक 2 हप्ते पुरो नार ताचे पुरो माडा सट्टो जाय येवन काडले तेच म्हणजे लास्ट माडा सट्टे ताचे पयले बोर्डिंग आसताना हर एक दिसा वयर सगळे धरचे आले वयर सोडून बोंडे काण बोंडे पिवन कळी बोंडे वयर दवरचे आले मांगडा बरी काडचे मस्त तशें तशें सिमिनेरीन एक वर्स आसलें ते 2009-2010 त्याच टायमार म्हाका किद्यांत मात्र न्ही आमचे आनी मुल्क म्हणजे रितीसंत मंदीर आसा शनिवार आनी आयतार ह्या नातल्या शुक्रार संजेर वचून शनिवार आयतार 3 जाण इल्ले सेवा करून धरले म्हाका त्याच वेळार म्हाका इल्लेशें एक फादर एडविन वास मिडिया इन्चार्ज आसलो ताका इल्लें हॅल्प करचें आसलें हांवें ताचे सांगता एक विडियोग्राफर करून फादर यो आसलो कोण रिचर्ड मचादो आतां हांगा बंद देरे बाय रिचर्ड मात ओके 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 तो विडियो काडटलो ताका हॅल्प करूंक पदरे बाग राती बसून पदर शुटींग करता एडिट करतना तो सांगचें आसलें म्हाका येसले शॉर्ट आसले बरें तेसले फुल्ल म्हाका सांगतालो खंयचे शॉर्ट जायचे म्हणून सगळीं राता बसून आयकोनचे शिकचे राती 1 वर 2 वर 3 वर 4 वर मसर सगळे एडिटींग करता आसतना ते बरी लायफ तो आमी शिकलो कसो 3-2 म्हयन्या उपरांत एक दीस रिचर्ड म्हणून आमकां येवंक जायना दुसऱ्या प्रोग्रामा वचूंक आसा तो फादर एडविन म्हणालो आज रिचर्ड येना तूं कॅमेरा तूं खांचे म्हण हँडी कॅमेरास काडलो ट्रायपॉड दवरलो पुरो शुटींग केलें मराठी परत्यान आमी मीस जावन
कॅप्चर केले प्रमोद रामणा, आयचे तुजे शॉटिंग कॅप्चर केले शॉर्ट्स रिचर्ड जाय बरे आसात म्हणून आलो. ताच्या मग रिचर्डाक चान्स ना, ताका रिचर्डाक चान्स ना. हांवें काल म्हणजे शॉर्ट शॉर्ट्स बरे आहात, ताजे बरे आसात न्ही, त्या तुका ताका दिना म्हणून. तशें हांव शुटींग शिकलो, राती बसून एडिटी करून शिकलो. ते सांगात फादरेबा सांगात, ओके थोडे फादरे म्हणालो हांव इल्लेसो रेस्ट करता राती 12 तो रेस्ट करता, तुम्ही एडिट कर म्हणा. मग हांवें एडिट करचें आसलें. तर फादर खंय वचूंक आसल्यार हांवें शुटींग करचें. मरे शिकला तुमी फुल कॅप्चर करचें, एडिट करचें, प्रिमियर शिकलो करता आसलें पुरा. मागीर तुमकां दिया कोण जावन खंय वचूंक आसतलें? वय ताच्या उपरांत म्हाका ग्रॅज्युएशनाक थिओलॉजी करूंक पुणे पुणे गेल्लो. तें 3 वर्सांची थिओलॉजी जाल्या उपरांत देवकोण जावन म्हाका हांगासर नाळां धाडले. एका म्हयन्या खातीर नाळां धाडलो, नाळां आसता म्हणजे घर लेगीत आसा. ओके ओके. सो धाडले एका म्हयन्या खातीर, पूण 2 महिन्यांची राज्य आयी तेंची जाली. घर लेगीत आसा न्ही, काय जाल्यार वचून विचार आसले. ताच्या उपरांत 6 महिन्यांचे परत त्या नाळां म्हणून धाडले म्हाका. 1 म्हयनो जाता आसतना पदराचे म्हणजे प्रोविन्शियलाचे कॉल म्हाका. मैसुरांत एका इगर्जंत आमच्या पदराची तिची गर्ज आसा, वचूंक तयार आसा गे म्हणून. मैसूर सेंट फ्रेझिस ऑफ कोलकाताची इगर्जंत राजीवनगर जायता. कानाडा सायड गोत्र ना म्हाका, जाल्यार वेता तुमी वस म्हण सांगला वेता. तें गेलो, ते फादर जोसेफ फेर्नांडीस म्हणून एसोसिएट फादर जावन आसलो. ताणें सांगता 3-4 म्हयने कशें तशें इल्लें, ताणें गायड केलें म्हाका कशें चक्रमेंत सांगलां कितें काले करचे. तशें आमी सगळे वरां सगळे ते 3-4 म्हयने पासार केले. ताच्या उपरांत मेच्या 2 तारखेक 2014 मुल्कींत त्या गजाना सांगात म्हणजे ओर्त जाली. ओर्त जाल्या उपरांत दुसरे दिसा बसपाचे म्हणजे प्रोविन्शियलाचे कॉल, तुका बायलहोंगल बेळगांवच्या बायलहोंगल म्हणल्या कडेन वसोंक मिसावन फस्ट अपॉयंटमेंट दिता. पूण तुमकां ते तुमचे 3 ऑप्शन आसले न्ही? वय ते थिओलॉजी आसताना. वय कालेंगे तुमी खंयचे चूज केल्ले? मागीर 3 ऑप्शन आनी आमी एक फस्ट ऑप्शन ये इंडिया मुंबय प्रोविन्स ऑप्शन केले, सेकेंड सेंट्रल अमेरिकन प्रोविन्स केले, थर्ड आयर्लंड ऑप्शन केले. आयर्लंड कित्याक म्हणून सांगल्यार म्हाका इल्ले मिडियान इल्ले इंट्रस्ट आसले, त्या दिसा आमी ते म्हाका कोता ते मिडिया सेंटर आसा कायरोस म्हळ्यार आसा कोण सांगले उडास आसा म्हाका, त्या दिसा गेल्या ते शिकयत म्हणून म्हाका इंट्रस्ट आसले, त्या दिसा ऑप्ट केले. हांगा म्हण सांगले ह्या प्रोविन्स कशें सकयल फादरी ओळख आसा मी सांग कितें म्हण केले आसा. देखून फस्ट ऑप्शन तुमकां विचारले वय वय दुसऱ्या पदरी म्हणून सांगले तूं घालता जाल्यार फस्ट ऑप्शन सेकंड ऑप्शन थर्ड ऑप्शन यात्त प्रोविन्सा घालचें म्हणून सांगलें म्हाका. पूण घालूंक जायना एकाच ऑप्शन मात घालचें पडटा, पूण फायनली म्हाका मेळटा आसता यात्त प्रोविन्स मेळ्ळें म्हाका. कितें जावं बरें. आनी ओडजीच्या संभ्रमांत तुमचे कुटुंबाची पुरा भाग घेतलो आनी मॅच 2 तारखेक ओर्द मेळ्ळी मुल्कींत. बरें जालें ओर्द जावन फाटी वेता आसतना नेक्स्ट दीस आनी म्हज्या कंपनीची ओर्द आसली पर्नाळा पंबुरांची ओर्द. म्हजी ओर्द जावन फाटी घरा येता आसतना बिद्रा गडी रावयली म्हाका तान लागल्या. वस बरो ज्यूस कोल्ड ज्यूस पियता पियलो, घरा फ्रेश जालें. घरा वचून न्हिदलो, नेक्स्ट सकाळी उठोवंक जावना, ताप आयला म्हाका. त्या पुरो आसतना वयर कोल्ड पियलो तशें ताप चड जालो म्हाका. नेक्स्ट वर्ड वचूंक जायना. पूण तिसऱ्या दिसा म्हज्या एका पेंटची पयली मीस आसले, ताका गेलो. आनी सो त्या दिसा आनी एका फेब्रुवारीची पयली मीस 5 तारखेक 6 तारखेक म्हजे पयली मीस 5 तारखेक तुमचे पयले मीस खंयच्या फेब्रुवारीन दिले? बद्यारान दिले. फजीर गेलो, फजीर पयली मीस आसले म्हज्या कंपनीची पयली मीस ते आसताना. वसून फाटी येता आसतना बायकार घर येता आसतना बरो पावस अर्दे वाटेर एक अर्द रूख पडल्यात करंट ना पुरा. संजेर तयार जायचे, नेक्स्ट म्हणजे पयले मीस आसा कशें संजेर 6-7 वरांक घरा पावलो. येवन घरा पळयतना करंट ना, म्हाका संजेर न्हावंक म्हण पळयतना टांगी उदक ना. सयरी आसात काले करचें तो म्हजो सयरो आसलो फादर फिलिक्स मंतेरो. ओके तो विकार जावन आसलो, तो हांवें घरा आयला. संजय मागणें स्टार्ट केलें, तो म्हणलो कितें जावं दी मागणें स्टार्ट केल्या. मागणें सारकें स्टार्ट केलें 5 मिनटां जालीं मात्र करंट आयलो. ओके करंट आयलें एक्शन सांगलें समज जालें पुरो समज जालें. इतलो बरो पावस आयला, पूण नेक्स्ट दीस पयले मीस
पूर समासा समास ले डेकोरेशन दला डेकोरेशन फार जाऊ ना फौज आहे ओके ओके देवन गदळे आहे झाले वे वे आणि पूर असली तुमचे भाऊ पूर असले दट मत नटलो दट मस्कत काम करना असलो त्या टाइमात तक आतिन द काम सुनने विचार असलो तर अधिक तक इमिडिएटली येऊन जाऊ ना तो म्हणलं आहे ना नाही करावं त्या अधिक तो नसताना आमचे पहिले म्हणजे पहिले मिस बरं बरे झाले ओके मॅच 16 तारखेक म्हणजे पहिले मिस त्या दिस मधून तलमा दिस ओके ओके आणि आवई बापाय गाणी बरं बारीक खुशी बारीक खुशी बाई बाई फादर तुम्ही पहिल्यांत सांगलें तुमकां कॉल आयले म्हणून तुमच्या प्रोविन्शियलाचे बहुशा इंडिया चूज केल्ल्यान तुम्ही फर्स्ट टाइम इंडियात मेळ्ळें तुमकां बाय खंय सर पळयतात म्हाका फर्स्ट टाइम प्रोविन्शियल कॉल कर सांगले तुका बेलगाव दिस इज च्या बैलहोंगल म्हणल्या जाग्यार ते क्रिस्तांव खाली सद्द्या क्रिस्तांव ना हांव वचून फळयता आसतना आमकां रावंक गरना बड्याच्या घरान रावताले आमी थंयसर आमी आसता हांव येता आसतना 2014 खाली 3:30 कॅथलीक फॅमिली आसली 3:30 म्हणून सांगल्यार 3 फुल्ल क्रिस्तांव कॅथलीक आनी अर्दे म्हणून सांगल्यार दादलो म्हणून क्रिस्तांव कॅथलीक बायल भुरगीं हिंदूंची जावन आसली त्या दुकान सांग 3:30 घुटना म्हणून त्या वेळार ओके ओके ताणें बरें आसलें जिवन तें कनाडा तें पयलें कनाडा मीस पयलें फस्ट टायम कनाडा मीस कशें करचें कुतना कश्टांक कितें जावं फस्ट हर एक कितें उलयता इंट्रोडक्शन जावन दी सरमोन पुरो बरोवन जाय A to Z म्हणून व्हरचें आसल्यार पूण हांगाचें आमचें कनाडा आनी बायलां हांगाचें कनाडा फरक आसा त्या तुका व्हेरी केअरफुली ऑब्जर्व करून वर्स यूज करता आसलो ताजे उपरांत हे सगळे वर्स आखे जाता आसतना परते म्हाका कॉल येता प्रोविन्शियलाचे तुका बॉम्बेच्या सेंट रिजंत ना आमचे शशोबोग सेंटर आसा UCDC म्हण अर्बन डेवलपमेंट कम्युनिटी डेवलपमेंट सेंटर म्हण तें तुका असिस्टंट जावन तेच्यांत एडमिनिस्ट्रेटर या प्रोक्युरेटर जावन काम करूंक म्हण हांवें सांगलें प्रोविन्शियलाक म्हाका इल्लें एक बरें इगर्जीन रावून इल्लेशें पास्ट वर्ड एक्सपिरियन्स मेळ्ळें बरें आसलें म्हण त्या तुका म्हण जाय तशें तूं काम कर तूं इगर्जीन राव आनी सोशियल सेंटर लेगीत आसा सरण अशें तूं आं जायत म्हूण सांगलें एटलीस्ट इगर्जीन रावूंक चान्स मेळटा म्हूण इगर्जीत हांव वचून काम केलें ओके सेंट ट्रिजस चर्च बँड्रांत आसलो 2 वर्सां थंय जाय आसतना म्हाका थंय रावून सोशियल सेंटर लेगीत आसा थंय वचचें आनी संजय पाटी येवचें तशें बरें तें सोशल सेंटर आमच्या बालवाडीची भुरगीं आसात अंगणवाडीची भुरगीं आसात ल्हान भुरगीं आसात तांकां पळोवचे तांचे सांग काम करचें बारीक बरो संतोश आसलो म्हाका ताच्या उपरांत आमकां थंयच आमचे डेंटिस्टी आसले फिजिओथेरापी आसले पुरो डिफरंट डिपार्टमेंट आसले ओके ओके तांच्या सांगात इल्लेंच काम करचें प्लस म्हाका म्हण सांगलें एडमिनिस्ट्रेटर प्रोक्युरेटर फिनान्स पळयचे खंयचे वस्तू हाडूंक ते बरोबर पळोवंक आसला ते बरो अवकाश मेळ्ळो म्हाका ताच्या सांगात आमकां म्हजो डिरेक्टर जावन फादर जोस आरायतल म्हण गेल्या तूं वचो देवादीन चलो तो ताणें सांगचें आसलें म्हाका केसे जिवितान केसे मुखार वचचें म्हण एजाक जिवीत म्हळ्यार सांगलां कितें दुसऱ्या कसे जियेचें पुर सांगतालो म्हाका आनी तें म्हणजे काम प्रोक्युरेटरीचें काम एडमिनिस्ट्रेटीव म्हणून सांगलां कितें फिनान्स कितें करचें पुरो ताणें सांगचें आसलें म्हाका पुरो तें बरें म्हाका उत्तेजन दिलें एजाक जिविताक ताचे उपरांत म्हाका आमचे जर्नलेटर जावन एक लेटर येता न्यूज लेटर आसा अर्नोल्ड्स नोटा म्हण तंतू आमच्या जर्नलाचे लेटर आसता ताचे उतरां आसतात ताचे उपरांत खंय पुरो आमी काम करता आनी खंयच्या गांवांत खंयचे कोणाची गरज आसा कोणाची गरज आसा तंतू पुरो आसता वस्तू वचूंक मेळ्ळें म्हाका रिफ्युजी सांगात काम करूंक हे जाग्याची गरज आसा म्हणून वचूंक मेळ्ळें म्हाका प्रोविन्शियल सांगलें हे रिफ्युजी सांगात काम करूंक ह्या सगळ्याची गरज आसा म्हणून बरयला इंग्लीश उलयता पत्रेबाचें आमी अशें येत म्हणून विचारलें प्रोविन्शियल म्हण तुवें आतां तें वेचें ना गरज ना गरज आसल्यार तुका विचारता म्हणालो प्रोविन्शियल तेगे बैल्या गांवां वचो रेफ्युजी सांगात काम करूंक ताचे उपरांत आमचो प्रोविन्शियल चेंज जालो चेंज जाता आसतना फादर रिचर्ड मातियास प्रोविन्शियल जालो तो म्हणालो 2 वर्सांक काम केली पुरो तुवें इगर्जेंत आतां तूं मैसूर इस्कॉल आसा इस्कॉला वस म्हणालो ताज्या इस्कॉलाच्या पयलीं हांगासर एक जाले हे घडी तुमकां सांगूं विश्वास प्रत्येक जाण इवा जाणाक थंयसर एक सोबीत चेडूं म्हणजे मुखार येता हर एक मिसाव येताले हर एक दिसा तरणाटे चेडूं जस्ट 22 or 23 इयर्स एज ते म्हाका सांगता एक दीस फादर म्हाका हांगा घरांत रावंक नाका
पप्पा मम्मी मागे इरिटेट करता म्हाका घरा रावूं नाका हांव केन्ना पयस गोंयांत वचून रावता काल्या म्हजे घर ग्रेस्त काय आसा पयशे म्हाका म्हणजे बँकान बँक बँक मस्त आसा पयशे आसात गाडी आसा म्हाका हांव सिद्ध गोंयां वचून म्हजे फ्रेंड्स सांगात वचून रावता म्हणाले ताका हांवें सांगलें वेता वस पूण म्हणजे एक कंडिशन आसा वेचे पयले एक हप्तो राव एक हप्तो घरा राव तितले मात्र हर एक दिसा एक घंटे म्हजे सांगता करचे करचे ते स्पेंड करचे ते जायत म्हणाले ते हर एक दिसा येवन उलोवंक विचारले ताचे कश्ट ताचे दुख पुर शिकप ताचे फ्रेंड्स पुरो सांगप सुरू केलें ताचे एक हप्ते उपरांत हांवें सांग एक हप्तो जालो आतां वचयेत ताका तो ना फादर आतां वसना गिरसन वसना तुवें म्हाका सांगलें तुज्या कुटुंबाचे आमच्या कुटुंबाचें म्हत्व कितें मागणें कितें आमी कसं जियेचे म्हणजे तुवें म्हाका सांगले त्या हांव वसना म्हणाले कित्याक आजकाल येत जाता आमच्या युवा जनाक तांकां आयकूंक कोणी ना त्या देखान तांच्या कुटुंबांत भायर वेतात त्या देखून हांवें आयकलें तांकां ताका भायर कशी जाली आतां जाल्यार म्हणजे टचर आसा फोन करता दोडे बटी मेसेज करता आनी ते सांगता म्हाका फादर तुमी म्हाका त्या दीस मेळनात हांव कितें आसतलें म्हाका आज कलितना म्हणून तशें ताचे उपरांत ते वर्स जाले उपरांत मैसूर आयलो मैसूर इस्कलांत एडमिनिस्ट्रेटर जावन ट्रेजरर जावन काम केलें दोन वर्सां तें तेन्स म्हजो प्रिंसिपल जावन आसलो फादर सुनील मॅनेजर हांव ओकेशन हांव रिजंट करतना ओकेशन प्रमोटर जावन आसलो तें प्रिंसिपल जावन आसा आतां ताचे सांगता दोन वर्सां बारीक बारीक जिवी तांचे तो इस्कॉल प्रिंसिपल टिचर्स ताजी पुरो तत्व येता टिचर्स भुरग्यांची पुरो पूण एडमिनिस्ट्रेटीव इस्कॉला कितें हाडूंक हाडूंक आसा कामागारांक ते पुरो हांव पळयतालो ते सगळें काम जावन संजेर भुरगीं पुरो गेल्ल्या मागीर चार वरांक साडे चार पांच वरां उपरांत आमी मुखार गार्डनांत बसचें तें लॉन आसा लॉना वयर बसचें आमी सगळीं काणी सगळें कसो दीस जालो म्हणून उलोवचें एकामेकांक तशें स साडे स म्हणजे बसलें उलोवचें दोन तीन घंटे केस टायम येता आमी खेळयता ना तुमच्या सेमिनारीत तुम्ही सांगले एक रोहन मॅनेजर्स म्हणून असलो पदरप झालो की मागीर वय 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 तो ब्राझीलात काम करणार सर ओके तो नेक्स्ट टाइम काफी तांगा तुमच्याकडे उलो आपयता तांगा बरें फादर थंय जावन मागीर मुखार येतात ताचे उपरांत दोन वर्स जाता आसतना हांव म्हाका परतें कॉल आयलें हांवें स्टडीस अप्लाय केलें म्हज्या म्हणजे तीन चार चार वर्सां जाली दोन चार पांच वर्सां जाली ह्या जागे जावन इल्ले स्टडीस केल्या बरें आसलें म्हण ताका प्रोफेसर म्हणालो जाय तुज्या स्टडीसा खातीर हांव एक वर्स इशवाणी आमचें कम्युनिकेशन सेंटर आसा तें वस तें ट्रेजर जावन काम कर इल्लें इल्लें तुका कम्युनिकेशन आसा स्किल आसा तुका तें इल्लें शीक म्हणालो परतें थंय गेलो इशवाणी केंद्र एक वर्स काम करता आसतना परतें अप्लाय केलें हांवें फुल्ल टायम म्हाका शिकोवंक जायचें म्हण ओके ओके फूल टायम शिकोवंक जायचे ओके परमिशन ग्रांट जालें केरळाच्या सेंट जोसेफ्स मिडिया विलेज मिडिया विलेज म्हणून आसा मिडिया विलेज केरळांत आसा तें वचून शिकता म्हणून आपल्याक गेलो एडमिशन ऑनलायन खंजलें तोच टायमार कोरोना स्टार्ट जालें परमिशन म्हणजे तें म्हजे ते वर्स अखेर जाले जुनांत हँड ओवर केलें परतें मागीर स्टडीसाक म्हणून केरळा वचून पावलो केरळा वचून म्हणजे क्वारंटायन ते येवन सगळो एक एक म्हयनो गेलो ताचे एक म्हयन्या उपरांत गेलो कॉलेजी विचारले केदें आमचें म्हजी एडमिशन केदें जालें आमचें केदें जालें क्लास स्टार्ट जाता ताका प्रिंसिपल म्हणालो येदें म्हजें कांय खबर ना कोरोना आनीक आसा क्लास करूंक जायना तुका जाय जाल्यार आमचे ऑनलायन ऑनलायन न्ही आमचे मिडियाचे लायब्ररी आसा मुवी लायब्ररी आसा तुका कितली मुवी जाय हार्ड ड्रायव्ह हाडने कॉपी कर व्हरून आसा आनी घरांत वाच पळय म्हणालो मुवी म्हाका मुवी पळय पिशेत ना हार्ड ताणें सांगले खातीर हार्ड ड्रायव्हर गेली कॉपी केली सेंत दवरले दोन म्हयने उपरांत दोन अडेच म्हयने जाले हांवें प्रोफेसरला फोन केलें सांगलें फादर हांव हांगा म्हजो टायम वेस्ट करनासा सगळे वरां हांगा रावन कांय करचें बरी ना त्या दुखान म्हाका तुमी केमी सावन गेल्यार येवन ना हांव येता जायत जावलो ओकट्या उपरांत फादर म्हणालो जाय तूं काम कर सिद्धा मुल्की वस ते मिडियाचें इल्लें काम आसा तुका इल्ली प्रिचींग जाता इल्ली प्रॅक्टीस जाता जायत मुल्की आयलो मुल्की येवन स म्हयने जाल्या उपरांत प्रोफेसराचे परतें कॉल म्हाका तुवें स्टडीचा सायड दवर तुवें ट्रेजराचें काम सुरू कर म्हूण
ट्रेजराचे तशें तूं सांगता आसा मिडियाचें काम तुका मिडिया कशें करता आसा न्ही मिडियाचें काम कम्युनिकेशन तूं रेडी कर म्हण लागलो हांवें जायत म्हूण सांगलें की त्या म्हाका ना म्हण सांगचें सगळें ना म्हाका करेक्ट मिडिया काडलें मिडिया 2 वर्सां मिडिया काम केलें व्हिडियो शुटींग एडिटींग प्रोमो तय 2 वर्सां जालीं पयशे आमच्या दैजी वर्ल्ड म्हणजे कार्यक्रमा हांव करता आसलो वय वय ताचे उपरांत 2 वर्सां अखेर जाता आसतना परते आनी एक नवो प्रवेश नवो प्रवेश जालो ताचे पयलीं म्हाका एक ऑफर आयलें आयर्लंड येता म्हणून हो ओके आयर्लंड आमचें एक कम्युनिकेशन सेंटर आसा कायरोस म्हण वय वय तांणी तीं एक इंडियाचो कम्युनिकेशन इल्लें करता आसलें मनीस जायचें म्हण पदरेप जायचें म्हण सोदून आसात तर तांकां कोणें सांगलें इंडियान तो जॉर्ज म्हणून हांव एकलोच आसा जॉर्ज क्रास्ता ताका इल्लेशें इंट्रस्ट आसा जस्ट इसारा म्हण तांणी फोन घेवन इसारलें म्हाका तुका इंट्रस्ट आसा गे म्हण हांवें सांगलें म्हाका इंट्रस्ट आसा ह्या प्रोमिस म्हाका रिलीज केल्या तुमच्या प्रोमिस येता आनी तीं काम कितें येता म्हाका पूण म्हजे कांय क्वॉलिफिकेशन कांय नात कम्युनिकेशनांत हांवें स्टडीज कांय करूं ना तुमी म्हाका शिकयता जाल्यार आमी तयार आसा म्हण तांणी सांगलें जायत तुका आमी पुरो पेपर वर्क आमी पळयता तुका आपोवन हाडचें तुका स्टडीज करचे ट्रेन करचें पुरो आमी पळयता म्हण सांगलें हांवें जायत म्हणलें प्रोविन्शियली जायत म्हणलें पयलें ताचे उपरांत लास्ट मुमेंट तो आमकां ट्रान्सफराचो टायम आयलो तर प्रोविन्शियल म्हणलो तुवें ती वेचें नाका हांगा क्रियान आसा आमचे सेमिनेरीक रॅक्टर जायचें ओके रॅक्टराची गरज आसा तूं आयल्यार बरें आसलें म्हण हांवें पयलीं सांगलें ना फादर म्हाका सेमिनेरींत पदरे जाल्यार रावन सवय ना काही एक्सपिरियन्स ना डायरेक्ट तुवें प्रोविन्शियल रॅक्टर जाय म्हूण सांगलें कशें करचें तें समज जावचें ना म्हूण एक दीस गेलो 2 दीस 3 दीस केले परत तेन्ना प्रोविन्शियल म्हण ना म्हाका दुसरें कोणी मेळना तुवें जायचें म्हण आतां ना म्हूण समज जायना हांवें सांगलें ओके तुमची कशी जाल्यार तुमकां म्हजेर पतीन आसा जाल्यार रेस्पोन्सिबिलिटी कांय दिता म्हण हांवें सांगलें हांवें ओके जशें जुनाच्या 13 तारखेर हांव न्हू रेक्टराच्या चेरा बसता काम करता आतां 8 जाण भुरगीं आसात ग्रेज्युएशन PUC करून आसात मस्तुने सो पार्टी पावताना कितले जाण उरतात गुत्तना आनी कितले आमचे कोडियालचे खाली एकलो मात्र आसा आरू असो जशें लोबो मात्र आसा उरले पुरा कोळ्ळेगालचे मांड्याचे KGFचे मॅटर ऑफ कन्सर्न मॅटर कन्सर्न वय कालेगाचे गव्हाचे कोणी ना म्हणून दिसतना सांगतना इतले व्हडो गिर आसा पूण गव्हाचे पूण काले म्हणी एक नवे समा मुखांतर युथांक अट्रॅक्ट करचे तसलें तुमी म्हळ्यार माध्यम अंद आसात तसलें कांय चिंता पास की न्ही तुमकां म्हळ्यार चिंता दिल्यार वयर तावन पास जाय पडे तें एकल्यान जावं करूंक जायना न्ही टीम आसल्यार बरें जाता आमी गेली प्लॅन करना आसा बरें काल जाता मुखार ओके ओके ल्हान ल्हान वॉट्सॅपाचे तेजे हय ग्रुपान ते करना आसा प्लॅन करना आसा कितें जाता म्हणून हय आतांच्या त्या टॅक्नॉलॉजीचे एडवान्स टॅक्नॉलॉजी आसा आमचे कडेन सगळें आसा तें व्हडलें चॅलेंजीस मेन प्रॉब्लेम सांगले आज काल आमचे कोट मल्लाण जाले आतां तातूंत कोण हय आदे कोणी उणी जाल्यान भुरगीं उणी जाल्यात पूण भुरगीं उण्या जाल्यात पूण पादरीपणाक वचचें नाका म्हूण सांगचें मस्त आसा कित्याक आमचे कुटुंबांनी आतां वय हांव सांगता ह्या जगपणाक ह्या सिस्टमांक धर्मिकांक आमकां हर एकल्याक उणेपण आसा वी हॅव अवर ओन विकनेस सगळ्यांक आसा तें शकना कितें देवान रस्त आसा आमकां सगळ्यांक परफेक्ट एक्झॅक्टली एक्झॅक्टली आय 100% पूण काळ जाता आमच्या कुटुंबांनी सडावत जावन ताचे उणेपण मात उकोन धरता आमी केदाळे प्रॉब्लेम काले म्हणजे हायलायट करचे नेगेटिव्हिटी नेगेटिव्ह मात वय वय पॉझिटिव्हिटी बरें उलयल्या मात्र भुरग्यांक पाद्र्या बरो आसा सिस्टर बरें आसा पूण तें बरें तांचे जिवीत बरें आसा म्हण सांगा अनफॉर्च्युनेटली आज कालें जालें की म्हळ्यार आमी बरें उलयले आयकोचे मनीस ना कितले नेगेटीव उलयले लोक आयकतात कित्याक आमची काण त्याच सायडी गेल्या तितून आमची काणी लागून बरें फादर तुमी आमच्या कार्यक्रमाक आयल्यात आनी आतां अखरेक आमच्या भुरग्यांक एक मॅसेज दिले ऑलरेडी तुमी बट स्पेसिफिकली काय केवळ भुरग्यांक मात न्ही वडिलांक कित्याक म्हण सांगल्यार वडिलां इम्पॉर्टंट खाली भुरग्यांक मात लागू जायना आतां भुरगीं म्हणजे कुटुंबांत हांव पूण कुटुंबांत आवय बापायन एनकरेज करची भुरग्यांक पदरे ह्या सिस्टर विशयान
बरें उलयचें पयलें कुटुंबांत. जेन्ना बरें उलयता आमी भुरग्यांक दिता, आमी एक पाद्री जायचें, सिस्टर जायचें म्हण तांच्या मदीं रिगता. आनी कुटुंबां हर एक कुटुंबांत पाद्री सिस्टर मागल्या मात्र आमच्या कुटुंबांत एक देवपण उपजोवंक चान्स आसा. आनी युवा जनाक भुरग्यांक जाल्यार तुमच्या आमच्या कुटुंबांत कल एक भुरगो या एक भुरगीं मात्र आसा म्हण चिंतल्यार धाडा. कित्याक ताणें पाद्री सिस्ट जाल्यार तुमचे प्रायवंदा ताणें सेवा करची. आज काल भुरग्यांक आवय बाबी चिंतचें घाले, एकलोच भुरगो आसा, एकलो दुदू आसा, तांकां धाडचें नाका, ताणें बरें शिकोवन दित, म्हज्या प्रायवंता म्हाका सेवा करता म्हण कंडीस ना. कित्याक हांव सांगता, आमच्या येस जे येजाकस कुटुंबांत बरें आसल्यार भुरगीं भाव भयणी तांचे प्रायवंत आवय बाबी पळोवंक तयार नात. पळोवचें येजाकांनी करेक्ट, कित्याक आमचे आतां दोग जाण येजाक घरा आसात सेवा करता आवय बापायची. ओके करेक्ट. बरें फादर, मस्त देव बरें करूं. तुमची येजाकाची जिनी, तुमची जिनी एक इल्ले डिफरंट आले. कित्याक म्हणल्यार पयल्यान सांगल्या बरी तुमी मिलेनियमाची येजाक. तुमी सेमिनार एक रिगल्यार 2020 उपरांत 2002 आनी तुमकां चॅलेंजीस मस्त चड आसले, टेस्टींग टायम मस्त आसले. आनी मदें सेमिनारींत ल्हानशें एक डिविएशन आयल्यार ताजे उपरांत तुमी फर्म रावल्यात. तुमी चिंतून आनी मुखार तुमी चलोवन वेची वाट जायती आसा. भोवशा आतां रेक्टर जाल्यात, मुखार एक दीस प्रोविन्शियल जायचे, नवें सांवाडीचे. हांव इतल्यांत अशें येतां की आतांच्या तरणाट्यांक कितें जायचें, भोवशा त्या प्रकारांत आमी आमचें आदलें चिंताप जर तर तांकां दिलें जाल्यार पाद्र्याप आनी किंवां जातात. खंयी आमी नवें चिंताप दिलें जाल्यार तुमी तरणाटे आनी तें करूंक शकतात ही म्हजी आशा. आनी आमच्या विक्षाक कंडीस जावन हें ते समजून घेतले म्हणून चिंता. मुखार तुमकां देव बरी भलायकी लांब आवक दिवन दी आनी तुमच्या मिसांवाक सगळें बरें मागता. देव बरें करूं फादर. थँक्यू. मोगाच्या विक्षकानो फादर जॉर्ज क्रास्ता एस व्ही डी येजाक रेक्टर किरें मायनर सेमिनरी एस व्ही डी ते आमच्या संगता भोव अपुर्बायेन येदोळ म्हणजे उरलेले. येवच्या हप्त्यांत आनी एका धार्मीक संगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायजीवल 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर, या जाकाच्या जिणेची खाणी.